प्रोफेसर रामराव वाघ आयज हय आजोसी मांदोर यांची ग्रामसभा जाली आणि हे ग्रामसभेन परतून विषय येयलो म्हणटा तो प्रेसकॉन प्रोजेक्टाचो. हय तुवें विषय काडलो म्हणटा तो जेन्ना आदीं 91 ऑक्युपन्सी 2020 हय हय 91 त्यो दिलेल्यो आणि आतां तुवें सांगल्यो आनी फ्रेश आणि 67 झाले. 67 जाले. तुवें सरपंचान सांगले 60 दिल्या हा. त्या बाबतींत कितें? आम्ही जो विषय तेन्ना काडलेलो 91 आमचो मेन मुद्दो कितें आशिल्लो की येदी व्हडलो कॉम्प्लेक्स आसा तितून म्हाका 200च्याकूय वयर कितें फ्लॅट आसात ते 5 काय कितें बिल्डिंग्स त्यो आणि त्या बिल्डिंगांनी जेन्ना ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिता तेन्ना सगळें व्हेरीफाय पयलीं करचें पडटा की तेणी एज पर जे प्रोसिजर आसा आनी स्पेशली तांकां व्हडलो प्रोजेक्ट आनी खूब जागो ऑक्युपाय केलो म्हणून एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंटाचो हें कित्याक इट वॉज अ फॉरेस्टेड लँड आतां थंय तांणी हे प्रोजेक्ट घातला आणि एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंटान तांकां खूब कंडिशन घातलेले आसात आणि माझ्या म्हायती प्रमाणे तरी त्यो मॅक्झिमम कंडिशन हेणी फॉलो करूना. सिंपल सारक्यो सॅनिटेशन रिलेटेड वा पॉवर जनरेशन रिलेटेड वॉटर रिलेटेड आणि बाकीचे जे कितें फॅसिलिटीज आसा आतां ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट जेन्ना दिता तेन्ना तूं जर एक बिल्डींग बांदत तेजे बरोबर तुजो कितें आनी कितें आसतलें एक क्लब हावस आसा म्हण वा कितें तें थंय आसा काय ना हें पळोवचें पडलें. ह्यो सगळ्यो नासतना घाई गडबडीन 91 फ्लॅटाक तेन्ना परमिशन दिलें. हो विषय परत परत गाजलो गोंयभर पूण आतां परत अशें आयकुपा आयलें की मागीर एडिशनल म्हणून आतां प्रश्न विचारला आनी कितले दिले आतां 67 काय 60 हांव नकळो पूण अबाव 60 आसा 60. आतां त्योवूय परत हें आसा. दुसरें म्हणल्यार त्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट बिल्डर आपूण घेता. आतां ते जर सेल जाल्या तितून तेणी क्लेम केले ते सिनियर सिटीजन म्हणून हे सगळे विषय कळत ना मागीर तेतून कितें चल्लां तें हो विशय आसा. प्रोफेसर वाघ तुम्ही म्हणले पळय सिनियर सिटीजनाक लागून हो प्रोजेक्ट बांदलेलो म्हणून. हय आता तुवें एक एलिगेशन केलें ग्रामसभेन हय की एका मिनिस्टराच्या चेड्यान हय थंयसर फ्लॅट घेतला म्हणून. हय आता तो सिनियर सिटीजन काय हो एक तुवें क्वेश्चन मार्क हय हें केला. हो मिनिस्टर खंयचो कितें तें नांव काय सांगना. हांव कशें आसा ह्यो गोश्टी सगळी नांवां योग्य वेळार येतलीय बी पूण सेम मिनिस्टर तेज्या तोच थंय चीफ गेस्ट म्हूण आशिल्लो जेन्ना हो प्रोजेक्टाचें उद्घाटन जालें. सो तुमी तेजे वयल्यान फायंड आउट करात आनी मजा म्हटल्यार जेन्ना हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत येदो व्हडलो आनी खंयच ना आख्या तिसवाडी सुद्दां बरो व्हडलो प्रोजेक्ट हो थंय उद्घाटन जाला थंय फंक्शन जाला थंय VIP कोण कोण आयले मिनिस्टर आयलो पूण हांगसरले गांवचे कोणाकूच इन्विटेशन नाशिल्लें म्हणजे इवन सरपंचाक ज्या सरपंचान सामकें हें करून आनी पंच मंडळ जे आशिल्ले तांणी हांकां परमिशन दिलें कितें तांकां थंय किंमत सुद्दां ना तांकां त्या फंक्शनाक सुद्दां ताणें आपोवना. म्हाजे कडेन ते फोटो आसा त्या फंक्शनाचे थंय त्या मिनिस्टरान सांगला हो प्रोजेक्ट इज सिनियर सिटीजनाचो व्हेरी गूड प्रोजेक्ट इज एन एक्झाम्पल बी म्हणून. आनी थोड्या दिसांनी जेन्ना लिस्ट ऑफ ऑक्युपंट्स हांवें पळयल्या म्हाजे कडेन डेटा आसा तातूंत त्या मिनिस्टराच्या चल्याचें नांव आसा. तो मिनिस्टरूय काय इतलो तो सिनियर सिटीजन आसूं शकता पूण तसो आय विल नॉट कॉल हिम सिनियर सिटीजन सुद्दां कित्याक दिसपाक सामको आनीक इन टर्म्स ऑफ बिहेवियर आनी ताजो रेकॉर्डांनी तो सिनियर सिटीजन म्हणपाक हांव शकना. आनी ज्या पंचायतीचो कारभार ज्या संबंधीत खातें आसा त्याच खात्याचो तो मिनिस्टर आसा. सो हे सगळें तुका लिंक कळ्ळां आसतलें. आनी ज्या मनशाच्या ताज्या भुरग्याच्या नांवान तें आसा तशेंच तेजो एकट्याचोच ना BJPंतले थोडे फंक्शनरी जे आसात आतांचे ऑफिस बेरर बी तांच्याय थंय फ्लॅट आसात आनी हे लोक भायल्यान दुसऱ्यांक हाडटात आनी थंय डिलिंगां करता खंय बसून आनी तेंचे कडच्यान ते आनी कितें कमिशन घेता हांव नकळो पूण इन्फ्लुएन्शियल लोकांची थंय नांवां आसात बंगल्यांतूय आसा आनी तितून बरें आसा. हांव काय म्हणना प्रत्येक जाण आपल्या गामाचो पयसो हे करून थोडे जाण करतात ते वेगळे गोश्ट बरे मोठी नांवां आसा थंय बट आय नो दे आर ऑल सिन्सियर पीपल खूब जाण पूण थोडे भानगडीचे आसा तातूंत. प्रोफेसर वाघ तुम्ही म्हणूंक सोदता की मिसयूज जाला काय म्हणून हेजो क्लियरली कित्याक इतले जर तुम्ही व्हायोलेशन करता थंय आतां आमी म्हटलें पळय थंय प्रोजेक्टाचें इन्स्पेक्शन करूं म्हटल्यार आतां जायना. हेका खंय तरी कितें तरी हें आसा न्ही खंय तरी प्रेशर आसा म्हणून तें जायना आनी पंचायतीचेरूय हांगा प्रेशर येता म्हणून त्यो आतां हांवें कशें म्हटलें एका रातीन दिल्या म्हणजे कितें एखादी फायल पयली आयली आसतली पूण दुसरी जी आतां 60 म्हणटा पळय न्हू ती फायल 4 दिसांनी पास जाल्या अशें म्हाजे कडेन इन्फॉर्मेशन आसा. खरें खोटें हांव नकळो तुमी प्रूव करपाक शकता पूण फर्स्ट टायम सुद्दां हांव तुका सांगता ज्यो 91 म्हणजे लोक खूब कांयच नकळे ह्यो सगळ्यो हांवें इन्फॉर्मेशन म्हाजे कडेन आसा त्यो कॉपी आसा तेंच्यो. ह्यो कॉपी जर तूं पळयत फर्स्ट ऑफ ऑल ह्यो 91 ज्यो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट इश्यू केल्यात त्यो इश्यू करतना खंयच्या कंप्युटराचो आनी खंयच्या प्रिंटराचो वापर जाला तोवूय चॅक करचो पडटलो. त्यो हांगा पंचायतीन टायप केल्यात
काय आनी खंयच्या टायप केल्या. म्हणजे तुम्ही हिंगा आणि एक हेंगा बॉम्ब घालूंक सोदता की ह्यो हांव सांगता तुका की आय नो नॉट इन फॉरेन्सिक लेट फॉरेन्सिक डिपार्टमेंट प्रूव हम्म. की ह्यो ह्या कम्प्युटराचेर केल्याक ह्यो फायली हांगा आसा ऑन दीस कम्प्युटर्स ऑफ पंचायत काय आनी खंयचे कम्प्युटर वयल्या प्रिंट आउट मारून ह्यो सायनी केल्यात. हांव म्हणजे ह्यो गोश्टी कशा सगळ्यो डिटेल हांव उलोवंक शकना, पूण हे जेन्ना जाता आनी एका रातीन बसून ह्यो फायली रेडी जाल्यात सगळ्यो आणि दुसरे दिसा हांगा सायन जाल्याक आनी तांकां मेळ्ळ्या. तो प्रोफेसर वाघ आम्ही कारापूर जो प्रोजेक्ट पळयला हो प्रोजेक्ट लार्ज केला हय हो तितलोच कारापूरचो इतलोच हे तितलो दिसना तुका? डिस्ट्रक्टीव तो हे पळोवंक जाल्यार एरिया पळोवंक जाय तुम्ही म्हणले 3.5 लाख 3.5 लाख आमची तिका टोटल 5.5 लाख 5.5 लाख हय हो, म्हणजे आणि तिसवाडीन व्हडलो व्हडलो पूण हेजेर म्हणजे प्रॉपर हल्दिया जायना. दिगो जसो आसा तसो हो प्रोजेक्ट होय व्हडलो प्रोजेक्ट. आणि ज्या सामकी सेन्सिटीव जी जागा आशिल्ली प्रायव्हेट फॉरेस्ट आमच्या आख्या तिसवाडीन 4-5 आशिल्ली तितूंतले हे एक आनी सामके थिकस्ट प्रायव्हेट फॉरेस्ट हे सारखे प्रायव्हेट फॉरेस्ट प्रायव्हेट आशिल्ले. फॉरेस्ट गायब जाला सध्या आता म्हाका तरी अशें दिसता कित्याक आतां पळय प्रायव्हेट फॉरेस्टाचो सर्वे नंबर 8/1 तेणी फूल जेन्ना म्हटलो आनी रूल कसो आसा प्रायव्हेट फॉरेस्टाचो ओरिजिनल जे सर्वे नंबर आसा आमचे 8/1 हो ओरिजिनल आता हेणी पार्टिशन केल्या आणि थंय 20 काय कित्याक सध्या पार्टिशन जाला 8/1 A B C D. आता हांवें म्हणलें 8/1-B तेका आतां 10 प्लॉटाचे तेणी हें दिला. अशें हेणी सब डिवायड करून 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 इतली भानगडी केल्या आणि ते प्रायव्हेट फॉरेस्टाचो पार्ट आयलो तो एका सब डिव्हिजनान दाखयला. पूण रूल कितें आसा हो हांवें स्वप्नेश शेल्लेकार बाबा कडल्यान उलयलो तेणें म्हाका सांगलें ओरिजिनली जेन्ना 8/1 हे प्रायव्हेट फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर जाला कित्याक तेतून खंय तरी प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा जाल्यार तेजी खंयचेय सब डिव्हिजन केले न्ही ताका प्रायव्हेट फॉरेस्ट लागता. म्हणजे हो आख्खो प्रोजेक्ट जर हे प्रायव्हेट फॉरेस्ट म्हणून आसा जाल्यार आख्खो प्रोजेक्ट इलिगल. हेच हांव सांगता कितले फावटी पूण गव्हर्मेंट ताका परमिशन दीत आसा. ओरिजिनल जेन्ना टीसीपी कडल्यान फायल आयली त्या वेळार बाब विजय सरदेसाय मिनिस्टर आशिल्लो टीसीपी म्हाजे कडेन तेजे नोटींग आसा ताजेर तेणी बरयल्लें आसा की हातून प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा हे आसा ते आसा आणि तेणी अप्रूव्ह केला की रिजनल प्लॅनान ती सेटलमेंट एरिया म्हणून दाखयला आणि तेणी अप्रूव्ह केला. आता प्रायव्हेट फॉरेस्ट रिजनल प्लॅनान सेटलमेंट एरिया कशी दाखोवंक शकता. सो खंय तरी हांगा गौडबंगाल आसा आणि आता कितें करतले ते हळूहळू हे नश्ट करता आणि फाल्यां म्हणटले हांगा प्रायव्हेट फॉरेस्टूच ना. आता 8 काय कितल्यो कमिटी जाल्यो प्रायव्हेट फॉरेस्टाच्यो गव्हर्मेंट पयलीं दीपशिखा कमिटी ताचे पयलीं आरावजो जाली थॉमस आरावजो जाली आनी कोण जाले कारापूरकर कमिटी जाल्यो परत परत गव्हर्मेंट रिव्यू करता. आता बेजीक प्रश्न हो आसा आता हो आमी आमच्या गांवाचो म्हणटा पूण सरकारान प्रायव्हेट फॉरेस्टाचेर आता फायनल कितें आसा तें सांगपा जाय. फायनल ऑर्डर तेंची कित्याक येना आणि तितूंतल्यान तुमी कितली फॉरेस्ट आतां काडूंक सोदता. मदीं कितली तरी 5 स्क्वेअर किलोमिटर एड केल्ली थॉमस आरावजो जावं दीपशिखा कमिटीन. आता तुमी काडपाक सोदता काय गोंयभर इवन ते कारापुरा वा आनी खंय. सो प्रोजेक्ट वायज जर तूं पळयत हो डिस्ट्रक्टीव आणि दुसरो म्हणल्यार हो हिलाचेर आसा. आता कारापूरचो प्रोजेक्ट इज ऑन अ प्लॅटो हो हिलाचेर आसा आणि तेजे सगळे वायट इफेक्ट जे आसा ते आमकां सकयल आजोशे गांवाक आणि डोंगरेर मंडूर सुद्दां भोगता. सगळे सगळे कंटेमिनेट जाला. आणि एक म्हणल्यार आमची इतली बायोडायवर्सिटी थंय आशिल्ली ती नश्ट जाली. मोर आशिल्ले थंय बाकीचे आशिल्ले झाडां तेफळाची झाडां आनी कितें ह्यो सगळ्यो गोश्टी थंयच्यो आतां मारून मारून झाडां मारून उडयल्या. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन हांवें विचारलें त्यांचे रिपोर्ट आमी घेतल्यात तुम्ही कितें कितें इन्स्पेक्शन थंय केलां तेवूय अशें गुळमुळीत सगळें म्हणजे कशें तरी करून ते फॉरेस्ट ना करप. गेली ग्रामसभा खंयची ग्रामसभा जाता जॉयंट इन्स्पेक्शन मागतालो हय जॉयंट इन्स्पेक्शन अजून पासून त्या प्रोजेक्टाचेर जायना. हय इतलें कितें आहा तितून त्या प्रोजेक्टान हांव तेच म्हणलें न्हू एक सादें जॉयंट इन्स्पेक्शन करपाक पंचायतीक कितें आसा. सो आतां हांव समजा हांव थंय गेलो आमी ते पळयलें आनी आमचें समाधान जालें आनी आतां कायद्यान केलां बाबा हांव फाल्यां हो प्रश्न आनी घालिना न्ही. इतलेंच म्हाका जाय. आमी मुद्दम कित्याक घालता कित्याक हेचेर पळय डेव्हलप जायत आसा. पयलीं 200 प्लॉट जाले आतां आनीक 10 जाले मागीर आनीक जातले. तेणी इलिगल तेन्ना कंपाऊंड बांदले जे हांवें एक्सपोज केले म्हणून तांकां टीसीपी कडल्यान सगळे परत हें करचें पडलें. परमिशन मागीर पोस्ट फॅक्टो घेतला आमचे कडेन रेकॉर्ड आसतो आनी तांकां फायन पडला. पूण टीसीपी कित्याक तेच मनीस तांचोच कन्सल्टंट टीसीपीच्या बोर्डाचेर आसा जो तांकां सर्टिफिकेट दिता. आतां परचो जो जागो आसा आतां हो 10-8-1B ताजेर जे व्हॅल्युएशन केला तो जो आर्किटेक्ट आसा तोच टीसीपी बोर्डाचेर कन्सल्टंट आसा. सगळे फायली ताजे थ्रू वयता आनी तेणें व्हॅल्युएशन केलां तेजें कितें तरी 4 कोटी अशें कितें तरी आसा आनी तातूंतल्यान तांणी पंचायतीक कितें तरी ताजे वयल्यान मागीर कितें पर्सेंटेज तांकां फी पे केल्या. सो
ह्यो गोष्टी आता तोच मनीस हांगा व्हॅल्युएशन करता, तोच थंय पास करून घेता, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जायना थंय. सो ह्यो गोष्टी टीसीपी मिनिस्टर, फॉरेस्ट मिनिस्टर दोनूय एक आसा, हांगा पंचायत मिनिस्टरी आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे जे आसा एनवायरमेंट डिपार्टमेंट, बायोडायवर्सिटी आनी ताजो जो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट आसा कोणाकूच पडलें ना. एक्चुअली तेणी 6 म्हयन्यांनी डेटा अपलोड करूं जायो. हे कंडिशन ते वायलेट करता. एवरी 6 मंथ एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंटाचे प्रमाणे त्या प्रोजेक्टाचो स्टेटस कितें जाला आनी थंय कितें कितें आसा हें तेणी आपल्या वेबसायटीचेर अपलोड करता. ती लिंक दिवं जाय. तांचे वेबसायटीचेर लिंक आसलें दाखया म्हाका. तांची वेबसायट चेंज जाता. आनी सामकें सिरियस म्हटल्यार हे जे फ्लॅट आसात, ह्या फ्लॅटाची जी सिस्टम आशिल्ली तांची कंप्लीट तो इकिगाई प्रोजेक्ट, हो प्रोजेक्ट प्रेस्कॉन ह्या कंपनीन बांदपाक घेतलो आनी आतां तेणी तो आनी कोणा कडेन तरी हँडओव्हर केला. ही कंपनी दुसरी कडेन रजिस्टर जाल्ली आसा आनी ती कंपनी मार्केट करून त्या फ्लॅटांक गिरायक सोदता गोंया भायर तांचे फ्लॅट ते थंय मार्केटींग करता आनी हाडटा. आनी ते स्टॅम्प ड्युटी खंय पे करता ते पळोवचें पडलें, कित्याक आतां ओनर तांचे कडेन जाल्या. अल्टिमेटली फायनली जॉयंट इन्स्पेक्शन जातलें. ऑलमोस्ट एंडाक पावले आमी टर्माक. म्हाका दिसता आतां लोकांचो पयलीं ताचेर एक रेटो आसपा जाय की हें जॉयंट इन्स्पेक्शन जावं जाय आनी लोकल्स चडशे आमच्या आजोसे गांवच्या लोकांनी फुडाकार घेवपा जाय. आनीक परत निवेदन जालें, निवेदन कितले फावटी जाली आतां ही दिली, हांवें परत स्पेशल लेटर दिलें. हे जॉयंट इन्स्पेक्शन हे जावपूच जाय. आतां जर ते जायना जाल्यार दीस कॅन गो एज अ कंप्लेंट टू हायर बॉडीज. ग्रामसभेन डिसिजन घेतला, आतां पळोवया परत कितें जाता.